काशी मठाधीश परमपूज्य श्रीमद सैमेंद्र तीर्थ स्वामीला दिव्य करकमलानं शिराली महागणपती महामाया देवाक सहस्र कुंभाभिषेक जावच्याक क्षणगणने आरंभ जाला. हंगा स्याव कोरका स्याव कोरनो हरिगुरु कृपेक पात्र जावका धन्य जावका या भाग्य मेळ्ळालेच आमगेले एक नसीब म्हण सांगूक पुरा कडेन लोगून कुळावी भक्त लोक हांगा येवन पावतसची हांगा खंयची स्याव आस म्हणका तुमकां सांगता म्हणचे खातीर आज आतां आमगे टू सेवे कावंटरांतू हांगाचे वायस प्रेसिडेंट श्रीयुत रंगनाथ मलिमाम आसाची तांगेले निमगुव्या नमस्कार मलमाम कसं म्हणतात. नमस्कार. तुम्ही सांगला म्हणके हे महाभाग्य 45 वर्षानंतर आमगेले शिराली देवस्थानाचे कुळावी जनांक एक कुंभाभिषेक पळोवचे आनी स्वाम्यांगेले दिव्य हस्तांत जावचे पळोवचे एक भाग्य मेळ्ळेलें आसा. हाका जावन आमी ಕೆಲವು विशेष कಡೆ ಸೇವೆचे कಡೆ तयार केलेलं आसा ताजे विशय जावन आमी सांगता आसाची. मेन जावन एक उदयास्तमान म्हणून सेवा केला ताका 5 लाख तंतू 3-4 दीस स्वाम्यांक नाशिल्ले तवळी 3 दीस तांकां स्वाम्यांगेले भिक्षा सेवे आसा आनी ताजे प्रसाद रुपार 2 कलश मागीर आमी स्वामी हांगाच एक मेमेंटो म्हणून एक स्मरणिके म्हणून दिताची आनी प्रसादूय ह्या सकट दिवचे निश्चय आसा. ताजे नंतर 3 दिसाचे विशेष सेवे म्हणून 2.5 लक्षाचे केलेले आसा. तंतूय 3 दिसय स्वाम्यांगेले भिक्षा सेवा आसा देवालयाचे पुजे ताजे कृष्णार्पण आसा आनी तंतूय 1 कलश तांकां मेळटा आनी बाकी सगळे प्रसाद रुपार सकट मेळटा. मागीर 4 विशेष नमुने कलश सेवा म्हणून आसा. एक भागवत कलशा आनी एक रक्संहिता कलशा आनी यजुर संहिता कलशा अशे मागीर 3 नमुन्याचे यजुर संहिता आसा आनी महाविष्णू कलशा म्हणून अशे 4 नमुने कलश आसा तेवूय 2.5 लक्षाचे आसा. तांतूय प्रसाद रुपार मुख्य जावन 1 कलश मागीर बाकीचे स्मरणिके प्रसाद सकट मेळटा आसा. ताजे नंतर एक महासमाराधने म्हणून 1 लक्षाचे आसा. तांतूय 1 दिसाची भिक्षा सेवे आनीक मागीर प्रसादो कलशो अशें मेळटा. हे 2.5 लक्षाचे 4 कलशा सेवेंतूय 1 दिसाचे भिक्षा सेवे तांतू इन्क्लूड जावन स्वाम्यांगेले भिक्षा सेवे आसा. ताजे नंतर एक हॉड रुपये कलश सिल्वर कलश दೊಡ್ಡ बिग सिल्वर कलश म्हणून एक आसा ते 75,000 तशें आनीक लघु विष्णू कलश म्हणून आसा तेवूय 75,000 तांतूय 1 कलश आनी बाकी सकट प्रसाद सकट मेळटा. ताजे नंतर 55,000 55,000 रुपये कलश म्हणजे साधारण देवाक अभिषेक जावता तसले कलश तेवूय तो कलश अभिषेका नंतर प्रसाद रुपारी मेळटा. मागीर 3,000 तांबे कलश तेवूय कुंभाभिषेक जाताची प्रसाद रुपारी सेवादारांक मेळटा. मागीर पुष्पालंकार सेवे म्हणून 15,000 रुपयाची केल्लो आसा. मागीर फलाहार सेवा म्हणून 15,000 रुपये केलेलो आसा. आनी समाराधने म्हणून 50,000 आनी अन्न संतर्पणे म्हणून 25,000 अशें हे इतले नमुने सेवारी केलेलो आसा. ह्या सगळ्या सेवादारांक सगळे रिती प्रसादो स्मरणिके आनी ते 2-3 सेवे सांगिल्ले आसा कलश इतले सगळे सर्व जनांक सकट मेळटा. तशेंच काल तुकून हाजे भशेन फुडें जे आमी एपीएल म्हळ्यार सगळे सुमार 2-3 म्हयने फुडेंच पेटयले आशिल्ले तेन्ना तुकून आमकां सेवे सकट येवच्याक आनी सुरू जाला. आतां हांगा येता काल तुकून आमी सेवा कावंटरूय हांगा स्थापन केल्लो आसा. हांगा येता दिसय जन येवन उत्साहारी आनी तो भाग घेताची सेवा कार्य करता आसाची. स्वामील दयेन फाई पर 2 दिसान हे कार्यक्रम भारी सांग जावन जावका म्हणून प्रार्थना करून जाता म्हणून भारी विश्वास आमच्या कसं संतोषार आमी काम करता आसाची. म्हळ्यार ते कलश एक पंत हांगा घरा व्हरून दवरतरी आमगेलें भाग्य वाडटा म्हणून आमी नमगून घेवन आयिल्लो आसा. सो आಮೇಲೆ दिव्य करकमलान जावचे कार्यक्रमांत मेळ्ळाले कलश ह्या तांगेल तಲೆಮಾರ ಮಾತು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ तांगेल मुखार पिळिगेक ते कुडगासू मिगेल मलगड्यान एक पंत मेल्लेला म्हणून तसले एक भाग्य आमी पुरो जन घेव तशी जावो हरिगुरू कृपे आमकां निरंतर जावन मेळ तशें जावो म्हणून आमी निमगून घेताची. नमस्कार. आतां आमगेलो उलोवच्याक देवस्थानाचे चेअरमॅन दक्केरबाळ गोपीनाथ कामत मामा आसाची तांगेल्या निमगुव्या कसं म्हळ्यार हांगा तो विशेष जावन ह्या कार्यक्रमांत भाग घेवका म्हणून येतसच मस्तना ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ ಪಕ್ಕನೆ येवच्या जायनी अनानुकूल आसा त्याला स्याव कोरनो अंतू आमगेले एक भाग्य दाखोवका म्हण आसल्यार तांणी कशी भाग घेवेत गोपेण. नमस्कार. म्हळ्यार हांगा ಕೆಲವು ಜನ बँका थ्रू आमगेले देवालय अकाउंटाक दुड्ड घालून सेव बरयलेले आसाचे. म्हळ्यार ಕೆಲವು जन तांकां येवचे जायनी आमी कसं करचें तुमी आतां प्रसाद कुडले दिता जाल्यार कशी करताची आनी तुमी कोरियर करचें जेता म्हूण कोरियर प्रसाद करचें जायना. मागीर तुमी हांगा येयाची हांगा येयले दिवस तुमी हें कर पक्कन येवचें जायनी. परा 29 तेरस म्हळ्यार आज येवचें जायना ते 13 येताची.
म्हळ्यार हांगा एक प्रतीत म्हळ्यार प्रती वर्सा 13 येवचे एक 13 येवची तांणी तशी तांकां तें एक अरेंजमेंट आसा त्या दिवस आज दिवस परेश काण दवरता तीर्थ कसं कसं तांगेल्या सेवेक पावच आसा देवाल प्रसादू त्या सकट आमी ते काण दवरून तांणी येवन आमगेल्या ऑफिसांत तिळशिला री तांगेल्याक आमकां एक तांगेल्या मोबायलाक एक टोकन टायप वता एक तांगेलें रिसीट आसता तें येवन हांगा दाखयल म्हणून जाल्यार आमी तांकां प्रसादू देवाल्यागी भटमामाल्या सांगून देवाल्यागी कुंभाभिशेक येवचें जाय न्ही म्हळ्यार अनानुकूल तशें कसं म्हणून तांणी सांगलां ते एक तांकां एक बरें मागून प्रसाद दिवचे कार्यक्रम आमी दवरून घेतला म्हळ्यार कोरियरान तांणी पेटोवन दिवचे तें समंजस न्हय म्हणून दिसता म्हळ्यार एक रुपयेचें आसता एक तांबेचें आसता मागीर ते कसले पावनी जाल्ले हें जाल्यार मागीर मनां एक दुख्ख येता तशें जावन तांकां आनी लागीं कोणें तांणी तांगेले संबंदी आसल्यार म्हळ्यार कोणें आयिल्ले आसल्यार तांणी तांगेले टोकन तागेलें परमिशन एक ऑफिसांक दाखयल म्हणून जाल्यार आमी ते प्रसाद तांगेले थ्रू दिवचे वेवस्था करता आसता ಒಟ್ಟು ತನ್ನಿ ಹಂಗಾಚಿ ಪುಣ್ಯ ನೆಲಂತೂಚ ಗೆವ್ಕ ಮುಂಚೆ ಏಕ ಅಪೇಕ್ಷೆ ಸಕ್ಕಡ ತಮಗೆಲ್ಲ ಕಮಿಟಿ ತರಪಂತ ಅಸ ಮುಣಮ್ಲೆಕ್ म्हळ्यार कुलदेवस्थान म्हळ्यार वर्सा एक पटीक मिनिमम एक वर्षीक हांगा देवस्थानां येवन भेट घेवन देवाल भेट घेवन करतात जावचे म्हळ्यार एक विशेष तांतूचे 45 वर्सां नंतर इतलो व्हड कार्यक्रम जातना पुरा जनान म्हळ्यार गत्य काम आसल्यार कसलें एक करचें जायना ना जाल्यार तांगेलें काम बदीन दवरून तांणी हांगा आयल्यार देवाल एक संपूर्ण यश मेळटा म्हळ्यार मिगेल एक हांव आतां सुमार एक 1.5 म्हयने सुकून हांगा मिगेले कसं की वयार की उद्योग सोडून हांगा येवन कसं की करतात आसा जाल्यार मिगेले देवा दयेन देवाल अनुग्रहान की स्वाम्याल्या आशिर्वादान मिगेल कसं की ते उद्योग हें सगळें जितले कसं की एक चंदायेर चलतात आसा हें म्हळ्यार मिगेल एक पर्सनल एक्सपिरियन्स हांव हाजी तुमगेले दवरता आसता म्हळ्यार देवालयाक आमी कसं की सेव करून घेवन हें केल्ला री ते आमकां देव सोण घालना म्हळ्यार एक विचार एक मिगेल एक पर्सनल अभिप्राय हांव हांगा तुमगेले व्यक्त केला तशीच सुमार जणांना आतां ऑनलायन ते हांव सांगिल्ले नंतर ऑनलायन पेमेंट आतां येता सत्तेकलेले मिगेल एक कल शाश्वती करचें जातलें म्हणून आमी करता आसात म्हळ्यार आतां कसं जालां म्हळ्यार आमी तेन्ना एक 200 कलश वतले म्हणून आमगेले एक रुपये कलश म्हळ्यार एक भावानी म्हळ्यार कसं म्हळ्यार रुपये मोल आमी हांगा कुंभाभिशेक करता म्हणून एक मना हें करून संकल्प करून हें करतना 1 लाख चिल्लर आशिल्लें सडन आमी मिटींग करून कितलें करचें हें करचें म्हणटना 17 जाले 1,17,000 जाले तयान जावन हें कलशाक एपिलांनी पेटोवचें म्हणून हें करतना देड इज 120-127 पटापटा वता गेले वयर आमकां मनांत एक नमुने कसं अधैर्य जाता म्हळ्यार देवाल वयर आमकां भरती एक विश्वास जाता म्हणून जाल्यार इतले वयर वतना आमी एक 55,000 म्हणून घेवन दवरला कसं जाल्यार म्हळ्यार हें आमतू कलशा दुड्ड म्हणून हें कलश प्रसादच बरो देवाल एक स्वाम्याला अमृत आसतना 45 वर्सां नंतर हे देवाक दोनी देवाक उभय देवाक गणपतीक महामायक अभिषेक विशेष अभिषेक जाता ताजे एक प्रसाद सकना एक मेळका ह्यो कलश म्हळ्यार रुपये कलश एक घरले एक व्रत की कसं की एक दवरतना आमकां केन्ना एक कुलदेवाला उडगास येता ते एक भावानी येवका म्हळ्यार दृश्टीर एक कलश केलो मागीर आमी अशी करतना कलशा मावलेले मागीर रडना म्हळ्यार एक कसं पूण एक 200 कलश करया म्हणून एक 200 कलश रुपये घेतले देवाल भंडारा सुकून दुड्ड घालून 200 कलश रुपये घेतले कलश करचे गेलो मागीर पयरी एक 15-20 दिवस थंय आमकां 200 कलश वचचे जायनी म्हळ्यार आमकां मनांत एक 200 कलश वचना जालें म्हळ्यार कसलें पूण कोण कडेन करचें येतलें वतलें म्हणून आज पळयतना सुमार 500 कलश मिरून जाला आमी 2 पटी भांगर घेतले रुपये घेतले 500 कलशा वयरी आज जाल्यार आत्तां एक 5 मिनटां फुडें एकलेलो कलश मिगेल एक कलश बरोवचें जातलें म्हणून केलो जनान मनांत आमी हांगा येवन बरयताची म्हणून ते म्हळ्यार आमी एपिलांत बरयतना खंयचे कट ऑफ डेट इन्विटेशन इतले भितर तिळचुका म्हळ्यार घालली त्या उद्देशान आमी कसं केलं म्हळ्यार कसलें आसूं तांचे एक देवाल प्रसाद मेळका म्हळ्यार पयर एक चडते एक कलश पयर वापास चड मोल जाल्यार रेडना देवाक कोणाकय एक भक्तांक आमगेले मना एक दूख जावचें ना जो इतलो व्हड कार्यक्रम जाता म्हाका एक भाग घेवचें जाय न्ही म्हळ्यार एक मना एक दुख्खी जावचें आमी तें दुडवा विचार तांकां सोडून देवाल एक अनुग्रह तांकां मेळका म्हळ्यार एक दृश्टीर आमी इतलो भांगरार रुपये रेट हें कसं मना करना अशीची एक प्रसाद रुपये सकना मेळका म्हणून सांगून ते वापास इतले रुपये घेतले तशीची कलश करेलो
आज तोचे कलेश वापस उण गेला आमकां तितलो कोरनो 500 लागी कोरनो आज म्हाका दिसता उण गेला आतां आनी 2-3 दिवस आसा आतां आनी एक 100 कलेश येतले की म्हण आयचे ते एक फ्लो पळयतना आनी एक 100 कलेश वयर येत की म्हळ्यार एक म्हाका हें जालें येवं भक्तान येवका तांकां ते देवाले एक संपूर्ण अनुग्रह मेळका तांगेले इच्छी कसन मनांत आसा त्या सगळ्या देवान परिपूर्ण करून दिवका म्हणून सांगून म्हाका हांव देवाले मागता आसा म्हळ्यार मागेले एक हे अध्यक्ष स्थानांतू म्हाका हे एक व्हड करता तसलें भाग्य हें भाग्य म्हगेलें मात्र न्ही सर्व भक्तादीक म्हळ्यार हांगा कुळावेंक मेळका मेळून तांणी जालें की तांगेल्या मनांत आशिल्लें एक कसन प्रार्थना आसा त्या देवान संपूर्ण चलोवन दिवका म्हळ्यार एक म्हगेलें एक कळकळी आसा तशी तुमी केदारनाथाची कुंभाभिशेकाचे एक दिवस फुडें 9 सकाळीं जालेकीची तुमकां एक कलशा रुपी आमी घेताच हांगा तुमकां कलशू पक्कने आतां गडबीड जावन पावोवचें जायना जाल्यार म्हाका कशीं पूण कोण एक तुमकां ते पावोवचें की एका ते लागीं कोणें आसा जाल्यार तांणी येयलें तेन्ना तांकां पावोवचें की नाका तुमी हांगा आयल्यार पावोवचें की ते अरेंजमेंट आमी करताची तशी आनी कसं म्हणजे आमी सर्वांक सर्व कुळावेक एक प्रसाद कलेश करोवची करनाशी वचूंची म्हळ्यार केलो जनाक मनांत करचें जायना म्हळ्यार एक मनांत आसा तांकां जालें की आमी देवाले कलश हें कलश न्ही प्रसाद सगळ्यांक सर्व कुळावेक आमगेले एड्रेस कोणाले आसा तांकां पुराय पेटयताचे आनी दय दवरून एक कुळावेले हे तुमगेले वाहिनी मुखार एक तिळशिता कसं म्हळ्यार कितले जनांक केलो आतां आमी इन्विटेशन एक 4,500-5 हजार आमगेले कुळावे पेटयला जाल्यार तांतूं एक 200-150 इन्विटेशन म्हाका आयला म्हळ्यार एड्रेस नॉट फावंड म्हणून आयलें म्हळ्यार ते कसं जाता म्हळ्यार आमकां कसं करचें म्हणून गोतना तुमी ते एड्रेस चेंज आसा त्या एड्रेसान ना जाल्ले तुमगेलो मोबायल नंबर चेंज जाला दय दोन आमगेले इन्विटेशनान तूं नंबर आसा दोनी नंबर दिल्ले आसा त्या नंबराक एक अपलोड केल्यार आमकां हांगा तुमकां माहिती दिवचें हें जाता म्हळ्यार तांणी त्या माहिती मेळनाशी वचून ह्या सेवे एक ह्या समारंभ तांकां मेळनाशी एक अवकाश चुकून गेले म्हणून एक बेजार जावचें ना तशी ते एक नंबर आनी तुमगेले एड्रेस कुळावी भायर आसूची खंय आसूची म्हळ्यार ते एक घरांत तूं विंगड म्हळ्यार बाबा व्हडली जाले कुळे विंगड घरा वताची तांणी दय दोन तांगेले जाले की एड्रेस पडयल्यार तांकां कसन कार्यक्रम जाता ते पुराय इन्विटेशन वता आनी वर्सा 1 की 2 पटी तांणी शेव बांदिल्ले प्रसाद वरीक वता तांणी मोबायल हें दिल्यार आमगेले एपान तूं तांकां सगळे अपलोड जाता आसता तांकां पळोवचें एक हें मेळटा अवकाश जाता तशें जावन सर्व कुळावे बांदवले हांव विनंती कसो म्हणून जाल्यार तुमी कसलेय आसल्यार तुमगेले एक एड्रेस चेंज जालेले एड्रेस ना जाल्यार तुमगेले केलो जाल्यार एड्रेस आसा फोन नंबर ना दय दवरून तुमी आमगेल्या त्या नवो मोबायल नंबर इन्विटेशन आशिल्लो आसा सर्व तुमगेले एक एड्रेस विथ तुमगेले रेग्युलर फोन मोबायल नंबर तें एक तिळशिल्यार आमकां एक सकडाक तुमकां कसले अपलोड करचे की एक हांगाचे विशय कार्यक्रम तुमकां तिळशूचे एक चांग जातलें म्हळ्यार एक म्हगेले भावने तशी हांव तुमगेले आदी 2 दिवस आसा तुमी खंय आसलेलो ऑल ओवर इंडियांत न्ही भायर आसल्यारीची येवचे अवकाश आसा आनी 2 दिवस आसा म्हळ्यार हें आतां तुमगेले रविवार की शीदा पावता तुमी येवन 17 तारखेक हांगा देवालय दोनी देवाक अभिषेक स्वाम्याल हातान जाता तशीची 7 तारखेक तशीची 8 तारखेक हांगा दिग्विजय म्हळ्यार वसंत मास आनी चातुर्मासाक करचे जाल्यार आमी एक स्वाम्याले एक अशी एक वय नशीब म्हळ्यार 45 इयर्स फूड जालेले अंतू खंयचे शास्त्री कुंभाभिषेक अंतू अशीच व्हड स्वाम्याक दिग्विजय पेंटा केला म्हळ्यार एक आशिल्लो आमी आयकलेची तशीच ह्या कार्यक्रमांत आमी एक तें उणेपण नाका म्हळ्यार दृश्टीरी आमी एक स्वाम्याले विज्ञापन केलें तेन्ना स्वाम्यान ताका अनुग्रह केला आनी एक विशेश म्हळ्यार कुंभाभिषेका दिवसूची 7 तारखेक आज थंय कशें म्हळ्यार हांगा देवान एकू देव भायर वचो 13 वेळारी 4थी दिवस गणपतीन अष्टमी दिवस महामायन भांगरालाल केरी भायर वचून सकड काट्यारांनी बैसून येवची प्रतीत आज ते आमकां गोतना दोनी देव पेंटा गेलेले गोतना तशें आज आमी ह्या कार्यक्रमांत स्वाम्याले एक विज्ञापन दवरली अशी एक कोरया तूं म्हण ना रे तुमी देवालय निमगे याची मग फूड निमगेल तेन्ना देवान प्रसाद आनी हें दिनी जाल्यार ह्या पटी निमगेल तेन्ना देवान प्रसाद दिला तशी ह्या महोत्सव दिवसूची म्हळ्यार 7 तारखे दिवस 2 देवान विशेष
पुरा प्रवेश आणि पुरा मिरवणुकी तशींचे सगळे काट्टेर बसून एक विशेष उत्सव ते एक म्हळ्यार आज थंय पळयनात उत्सव तशी तेवें एक पळोवचें अवकाश तुमकां मेळटा तशी 7 तारखेर तुमी हांगा घेवन पावला रे हें सकट पळोवचें मेळटा आनी तें लायव्ह तुमगेलें आस सांगा लायव्हान तूं पळयत जाल्यार लायव्हान आशिर्वाद वता की ना की म्हाका गोतना हें पळोवचें का न्ही जातलें तशी हांगा आयल्यार तुमकां मन भरून येता देवाले अलंकार हें पळयतना दोळे उद्दा येता आमकां चम्यात हांगा सुमार जन आशिल्ले आसात आज ही देवाली आरती जातना केलो जाल्यार दोळ्याक बोर येता म्हळ्यार इतलें एक विचित्र पळय म्हळ्यार सुमार आतां 1 म्हयनो 2 म्हयने फुडें ह्या देवस्थान आयले जाल्यार आत्तां आयल्यार आमी वाट चुकले की म्हूण ती विशय अभिप्राय येता सुमार जाण गेला ह्या वयवा मरे आमगेलें कुलदेवस्थान म्हणून तितलो वैभव दिसता आसत तशें जावन तुमी हे कार्यक्रमाक विलंब जायनी आजी भायर सरल्यार एक भाई भायर सरल्यार परत 7 तारखेक येवन पावयत पावन एक देवाला अनुग्रह की स्वाम्याले आशिर्वादक तुम्ही कृतार्थ जाऊ का म्हणून घेवन कृतार्थ जाऊ का म्हळ्यार एक म्हगेले विनंती म्हळ्यार हांव एक चेअरमॅन जावचें असून हांव म्हगेले कुळावेक एक विनंती करची म्हगेलो धर्म आसा आज हे विनंती तुमगेले मुखार करता आसा हे संपूर्ण खंयच्या देवाले एक कुंभाभिशेकाचे केलेले फल सर्व आमगेले कुळावीक आनी भजकांक मेळ्ळो म्हणून पुन्हा पुन्हा हांव देवाले प्रार्थना करून स्वाम्यालेक एक आशिर्वाद मागून म्हगेले 2 उतरां हांगा रबयता गोविंद विशेष जावन गोपेणान सांगिल्ले प्रकार सेवेदारांना ह्या व्हिडिओ पळोवका आनी कोण तांणी हे शेअर करून घेवं कसं म्हळ्यार अंत दिला इन्फॉर्मेशन सेवे विचार मात्र न्ही एक देवस्थाना ओट्टू कशी कनेक्शन चुकली म्हणजे एड्रेस दो फोन जो नंबर चेंज जावन तेवें कशी तुमी आपासांक कॉन्टॅक्ट करका म्हणून एक लायक माहिती दिलेलो आसा तशें ह्या पुरा विशेष जावन मना घेवन आमी पुरा ह्या कार्यक्रमांत भाग घ्या म्हणून निमगून घेता नमस्कार.